नमस्कार. पणजी दूरदर्शनच्या कलाविष्कार कार्यावळीत सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. इश्टानो, आयज आमी आसा तिसवाडी मालांतल्या चिंबल गांवांत वाडाना. ह्या गांवची ग्रामदेवता चिंबलीकरण तशीच स्थानदेवता सातेरी देवी ह्या देवदेवतांच्या पदस्पर्शान पुनीत जाल्लो हो गांव. इश्टानो, ह्या गांवांत गोंय राज्याक व्हड व्हड कलाकार दिल्ले आसा. आयज आमच्या बरोबर आसा अशेच एक कलाकार जांकां हालींच गोंय सरकारान कला गौरव हो पुरस्कार दिवन त्यांचो कलेचो सन्मान केल्ले आसा. चला तर आमी तांकां मेळुया. ते आसा बेतू अमू कोवळेकर. नमस्कार बेतू बाब, तुमकां कलाविष्कार कार्यावळीन उनवणीत येवकार आणि तुमच्या ह्या वाटचालीक जो हालींच जो पुरस्कार मेळ्ळा त्या बद्दल तुमचें अभिनंदन. आमकां ह्या खिणाक आवडटलें की तुमच्या ल्हानपणान तुमी ल्हानपण तुमचें कशें गेलें, तशेंच ह्या संगीत कले कडेन तुमी कशें वळे हें आमच्या प्रेक्षकांक सांगल्यार खूब बरें जातलें. ल्हानपणी 1907-8 वर्सांचो आसतना हांव पयलो हॉटेलार एक वेळीचो काम करतालो आनी सकाळचो शाळेंत वयता. आनी जेन्ना 1913 वर्सांचो आसतना म्हाजो बापूय वारलो तेन्ना घरांत सांगात तुमी. परिस्थिती बिकट आसलेली. बिकट जाली. त्या वेळार ही म्हाजी भयण यमुना तिणे आमकां आपल्या पदराक धरून वयर काडले. ल्हानपणी बापूय गेलो आमचो ल्हान भुरगे तेन्ना हिंकां वयर आनी काडले. आयज तेजे भुरगे बऱ्यापैकी गोंयांत सारकें नांव गाजता. तेगेलें बरें केलें. ना ते भुरगे आतां म्हाका काकू म्हणल्यार चलना. काकू म्हणटात. तुका अभिमान दिसता न्हू भुरग्यांनी केलां तशें? तूं करपाक जाय तर. आजून म्हाका तेंकां कितें जालें म्हाका शक जाता. भुरग्यांक खावूंक जालो येयना जाल्यार म्हाका हुस्को. आनी आजून सुद्दां ती आमकां कितें जाल्यार सुद्दां पट करून धांवन येता आनी आमकां अशी उमेद दिता तुमी भियेनाका, हांव फुडें आसा तुमच्या फाटल्यान अशी. आनी जेन्ना परिस्थिती अशी जाली की आमच्या घरांत वार्षीक सत्यनारायणाची पुजा आसता. एक गणपती पुजलो जाल्यार दुसऱ्या दिसा आमची पुजा आसता आनी ती 9 वर्सां हांवें सिंगल केली. आमचें लगीन जावंक नाका तेन्ना ती आमची पुजा एक देवाच्या फुड्यान एक प्रसाद घेवन गेलो ती पावन जायनासली. आमकां खूब त्रास जाताले. त्या वेळार हांव साडीचे 300 रुपया जोडणारो एका दीस काम करतालो हॉटेलार. त्या वेळार भयणीन भावान सगळ्यांनी निश्चय धरलो आनी म्हाजें 18,000 भितर लगीन केलें. 1987 म्हाजें लगीन जालें. 2 मे 5 अशें म्हाजें लगीन जालें. आनी तेन्ना लगीन जातकच म्हाका असो म्हाजेर येयलें की फुडें दोनाचे 4 हात जातले. आनी तेन्ना म्हाजेर अशें की फुडें भुरगे जाले जाल्यार ताका कसो दवरतलो ह्या हितून हांवें फुडें मागीर वचत केली. बेतू बाब, खरेंच काळजाक सामको चटको बसता अशी तुमची गजाल. खूब ल्हानपणांत तुमचे वडील तुमची साथ सोडून गेले पूण फुडें भयणीन तुमकां सावरलें म्हणटा. बरी गजाल आसा. संत एकनाथ महाराजाच्या एका अभंगात म्हणटा, श्री गुरु पायी ठेव तू विश्वास, दासांचा तू दास होय त्यांचा. एकनाथ महाराज शेवटच्या पंक्तीत म्हणतात, एका जनार्दनी गुरु मज भेटला, मोकळा दाविला मार्ग त्यांनी. खंयच्याय गोष्टीक बरो मार्ग मेळटलो जाल्यार एक गुरुजन जायच. जशी तुमची भयण तुमची एक गुरूच कशी तुमच्या फाटीक रावली. पूण संगीत क्षेत्रांत तुमी मागीर हे जाले सहभागी जाले, तर संगीत क्षेत्रांत तुमकां कोण कोण गुरू लाभले ते सांगल्यार बरें जातलें. तर जेन्ना भुरगे जाले तेन्ना म्हाका अशें दिसलें की एकूच मार्ग म्हणटा तो संगीत क्षेत्र. आमी पळयलां खूब
तर दुसऱ्या क्षेत्रांत गेल्यार भुरगे फुडें गेल्यार कशें जाता आनी तेंचें हवामान कशें जाता तर संगीत इतलो मार्ग आनी कितेंच ना. तर संगितान आमकां अशें गुरून सांगलेलें आसा की कॅन्सर सुद्दां कातरता. कॅन्सर सुद्दां जर जालो जायत जाल्यार संगितान कातरूंक शकता. इतकें संगीत म्हणटा तें आसा. म्हाका दिसलें की म्हाजी भुरगीं जातकूच दुसऱ्याची फ्रेंड सर्कल करच्या पेक्षा तिंकां हांव कितें तरी फुडें म्हाजो विचार बरो म्हणटलो आनी तिंकां सगळ्यांकूय संगीत क्षेत्रांत घातलें. एक तबला एक पखवादादक, एक अविनाश कोळेकर पखवादादक. आयज तेणी गोंयांत 150 प्रायजां घेतलेलीं आसा कॉम्पिटिशन. ETV ताका फर्स्ट प्रायज मेळ्ळें आसा बेस्ट पखवाजवादी म्हणून. आनी कला अकादमीन ताका मेळिल्लें आसा आनी तेजे वयता ते गौरव करता म्हणजे लोकांनी ताका बरी शाबासकी दिल्ली आसा. म्हाज्या भुरग्याक खरेंच हांव एप्रिशिएट करता की तेंच्यांनी आयज पर्यंत 30 वर्सांचे जाले 33 वर्सांचे जाले म्हणजे आयज पर्यंत हांव सांगता तें आसा अजून म्हाका तेंच्यांनी अशें वायट उतर म्हणटा तें केन्नाच दिलें ना. व्हडलो पूत अविनाश कोवळेकर हो एक प्रख्यात गोंयचो नामनेचो असो आयज पखवाजपटू म्हणून ताका गोंयभर वळखतात. तसोच तुजें चेडूं पोर्णिमा बाय हें एक बऱ्या पैकी गायिका म्हणून आयज प्रसिद्ध आसा. उच्च शिक्षीत आसा तुजी सगळीं भुरगीं. कारण ताका पयलें हांवें मनोहर बुआ भजन स्पर्धेंत तें सुरवात करता आसतना तेचें हांवें गाणें आयकलें आसा. तसोच तुजो धाकटो पूत डॉक्टर द्वारकेश न्हू द्वारकेश कोवळेकर हेवूय एक बऱ्या पैकी संवादिनी वादक हार्मोनियम वादक आनी आयज ते बऱ्या उच्च शिक्षण घेवन आयज बऱ्या पैकी बऱ्या आपल्या स्वताच्या पांयार उबे आसा. संत तुकाराम महाराजाच्या हाका भंगान आसा. करा जय जयकार वाद्यांचा गजर मृदंग विणे अपार टाळ घोष अशी ही व्याप्ती जी जे संत तुकाराम महाराजांनी जे आपल्या अभंगान म्हटलां तशें तुज्या ह्या घरात सरस्वती शारदा खेळटा. कारण सगळे भजनाचे जे हें जाय साथ संगत जायी पखवाज जावं ताका साथ करपाक पेटी जायी आनी गावपाक जाय ह्यो तिनूय कला तुज्या घरात खेळटा. तशेंच ती बऱ्या पैकी शिकल्या. आदर्श घेवपा सारकें हें काम. पूण ह्या वाट्यान तेंच्या ह्या तुजो तसो तुज्या घरकान्नीचो कुटुंबाचो आनी प्रत्येक पालकाचो वांटो आसता. तर तें घडोवपाक हें कशें कितें तुवें साध्य केलें कशी तांकां शिकयली आमच्या प्रेक्षकांक कळत जाल्यार खूब बरें जातलें. तर पयले सुवातेर म्हटल्यार जेन्ना म्हाजेर की आतां भुरगे जाले तेन्ना एक फ्रेंड सर्कल दिवपाचें नासलें हें म्हाज्या मनांत आसलें. तेन्ना फ्रेंड सर्कल दिना जाल्यार भुरग्यांक कशें दवरपाचें हें म्हाजेर प्रथम पडलें. तेन्ना हांवें चिंतलें की म्हाजो व्हडलो चलो ती बडी घेतालो आनी प्रॅक्टीस करतालो आनी हेका लागीं डबो वाजयतालो वाजयतालो. मागीर तेन्ना हांवें चिंतलें की हेका हांव पखवाज क्षेत्रांत घालतलो. आतां पखवाज क्षेत्रांत घालतलो जाल्यार हार्मोनियम जाय. दुसऱ्या काय हार्मोनियम घातलो. आयज पखवाज वादक आसा तेणी इंजिनियरींग केलें मॅकॅनिकल इंजिनियरींग बरोबर. आनी दुसरो डॉक्टर म्हाजो आसा आतां SR म्हणून तो सिनियर रेजिडेंट ऑर्थोपेटीक तो हार्मोनियम वादक. तो आतां GMC लागलो आसा. तिसरी म्हाजी चली कंप्युटर डिग्री केल्ली आसा. ती आतां गायिका म्हणजे 2 एग्जामी ती शास्त्रीय गायनाचे दिल्ले आसा आनी ती चालू आसा प्रॅक्टीस. आतां ती हाल्ली नाटकान एक भुमिका करपाची आसा. ह्या ती देवानी हितून नाटकान करपाचे पार्ट आसा चालू आसा. कसली भुमिका शर्मिष्ठा. गुड. आनी ते एक हांव त्या कलाच्या हितून म्हणल्यार हांव उमेदीन तिंकां परमिशन दिता कित्याक बरें दिसता. आनी कला इतले आनी तुका क्षेत्र ना. कलेन जो मनीस गेल्लो तो केन्नाच फाटीं उरना. ताका सदांच जे दिल्लो आसता. हे इतकेंच म्हाजें सांगपाचें. तुमी रात दीस भजन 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 अशेंच करताले म्हण आयकलां. भजना शिवाय दुसरे पर्याय ना. त्या बद्दल सांगात. आनी म्हाका कितें आसा भुरग्यांक भजनाचे हितून वच भजन शिका. भजनाचे 4 चौगात. आयज म्हाजें अशें म्हणणें आसा हांव म्हणना डॉक्टर येवप फाटीं इंजिनियर फाटीं. पूण कितें आसा एक संगीत क्षेत्रांत जर तूं गेलो जाल्यार एक अभंग जर तुवें बरो म्हटलो जाल्यार 100 जाण तुका तरी स्टेज पळोवपाचे मनीस आसता. ते 100 जाण आनीक 100 जाणांक सांगता. म्हणजे तुजे 1000 गांवांत बरें आख्खे गोंयांत तुजें नांव उरता. एक डॉक्टर कितें जालें डॉक्टर जालो इंजिनियर जालो वो तुज्या घरा भितर फॅमिली भितर गांवच्या भितर उरता. हांव म्हणना
तो डॉक्टर एक परत जल्म दिता सगळें बरें पूण संगीत क्षेत्र म्हणटा तें तुज्या आयुश्यांतलें दुसरें जगणें म्हणजे संगितान तुका इतकी उर्बा मेळटा आनी म्हाका हांव तुका सांगता आतां म्हाका तूं भटाचे हांव लग्न तुळशीचें लग्न सुद्दां भटाचें म्हणटा म्हाका तालगडी येता भटाचें म्हणटा दुसरो हांव भजन म्हणटा भजनांत हांव पयलो म्हाजो अभंग आहलो भाव मुखेलो हरी बापायन शिकयल्लो आनी तेज्या उपरांत मागीर हांव मास्तराच्या सोमनाथच्या कडेन 5 वर्सां तरी क्लासीक आसतालो तेन्ना चुकयनाहलो पूण हांव लोकांचें आयकतालो. बेतू बाब आयकून खरेंच बरें दिसलें कारण तुजी तिगूय भुरगीं उच्च शिक्षीत आसा एक इंजिनियर जाला एक डॉक्टर जाला एक कॉम्प्युटर इंजिनियर आसा पूण हें शिक्षण करता आसतना तेणी आमच्या संगिताची नाळ सोडली ना जे आमच्या संस्कृतीक क्षेत्रांत जें भजन आसा नाटक आसा त्या क्षेत्रांनी तेंचें खूब मोलादी कसो वांटो आसा आनी नांव मेळयल्लें आसा त्या क्षेत्रांत तर हे दोनूयची सांगड आमकां पळोवपी जे आमचे पालक आसा जावं भुरगे आसा तांकां कळपाक जाय की संगीत क्षेत्रांत गेले म्हणून कितें भुर्दंड पडटाचें ना संगीत क्षेत्रांत गेल्या नंतर हेंवूय शिक्षण करून आपूण साध्य करूं शकता तर त्या बद्दल तुज्या भुरग्यांनी ते कशें दोनाची सांगड घातली हें आमच्या प्रेक्षकांक सांगल्यार बरें जातलें. पयलें म्हटल्यार म्हाज्या भुरग्यांक हांव कंडिशनार दवरलेलें एक पयसो एक 10 पयशे म्हणटा ते केन्ना लायफान तांकां दिवंक ना आनी आमी सांगता तें तुमी आयकपाक जाय अशें म्हाजें क्षेत्र आहलें म्हणजे दनपारचे 2 घरा पावले इस्कॉलाचे तांकां एकूच सकाळचें विचारतालो आयज तुमकां दनपारां जेवण कितें करपाचें आनी तेंच करतालो. समज तेंच्यांनी तें कितें केलां काय म्हणून परत जर सांगलें दनपारां येवन कितें आपल्याक हें नाका म्हणटा तांकां दनपारचें आनीक जेवण म्हणटा तें ना तें दनपारचें जेवण बंद सांजे तुमकां तुमचें आयकुपाक आमी येवंक ना आमी सांगता तें तुमी आयकुपाक जाय 10 पयशे म्हणटा ते केन्ना दिवंक ना आनी तांकां 2 येयले जाल्यार 10 मिनटां हात पांय धुवन 10 मिनटां तांकां रेस्ट दितालो हांव जेवलो म्हणटकूच आनी 10 मिनटांनी तांकां सगळें मुतोंग येवपा जाय मुतोंग येवपाचो पर्शा कडेन वचपा पर्शा कडेन हात पांय धुवन उदक आनी तांकां पयलीं ल्हानपणी हांव कितें ओर्तूळ काडटालो ओर्तूळ आनी त्या ओर्तुळान बसयतालो 2.5 वरां त्या दिसा तूं शीक नाल्यार ना शीक 15 दीस तांकां ट्रेनींग न्हिदोंक दिवप ना बडी घेवन बसप म्हणजे म्हाका एक एग्जाम्पल अशें खबर आहा की ताजो गांव जात जाल्यार ताका त्याच टायमार जर वखद पडत जाल्यार तो बेगीन फेकता आनी जर तो मागीर करतले म्हणल्यार ताका टायम वयता म्हणजे म्हाजें एग्जाम्पल सांगपाचें म्हणल्यार इस्कॉलानसून येयल्लो आसतना ताजो अभ्यास आसता तकलेन तो जर 10 मिनटांनी तूं परत बसत जाल्यार 3.5 वरांचो अभ्यास 2.5 वरांनी येता हें म्हाजें कॅल्कुलेशन हांवें स्टडी केल्लें आहा हेजेर म्हणटकूच 5 वरां 5.5 वरां जर तशें तेंचें वाचून कितें तेंचे अभ्यास काडून जर जेन्ना तेंचो अभ्यास पाठ करपा जर जालें जाल्यार तांकां 1 वर म्हाजी ट्रेनींग आसताली तूं पकवात तूं हार्मोनियम तूं गायिका म्हणजे 7 जाताली देव बीन तांकांच दिल्लो हांवें व्हडल्या चल्याक तूं न्हावन बीन सगळी वात लावपाची 8 8:30 सुद्दां ते 6 घरांतले भायर सरना आहले एक म्हणजे आजून पर्यंत ते खंय वचना सुटी आयल्यार सुद्दां आजून पर्यंत घरांतूच रावता कोणागेर वचपाचें ना ते कोणागेर आपुल्यार वचना फक्त घरांत आसता की भजन आहल्यार खंय वयता तो ताका वचा आनी पौर्णिमा खंय भजन आहल्यार वयता नाल्यार घरांत आसता ती इतके भुरग्यांनी म्हाका सुशेग दिलो आसता आनी हितून खरें म्हटल्यार तितलोच म्हाज्या बायलेचो तितलोच तेंच्या भुरग्यांचो आईचो तांकां आशिर्वाद आहा म्हणजे तिणेंय तितली साथ दिल्ली आसा आयज दोगांय जर घरांत केन्ना म्हणजे म्हाजें एक एग्जाम्पल अशें आसलें हांव घरकान्नीक सांगतालो जेन्ना हांव भुरग्यांक उलयता तेन्ना तुवें पयस वचपाचें पयस म्हणजे तुका आयको येवपाक जायना हांव कितें उलयता ते भुरग्यांक कित्याक आईक सदांच भुरग्यांक उलयलें म्हणटकीर तिका राग येता तिच्या मनांत दुखता मग तिका हांव पयलें सांगता तूं पयस चल म्हणजे म्हाका हांव उलोवपाक जाय हांव कितें उलयतलें तें भुरग्यांक बरेंच उलयतलो फाटल्यान केन्ना भुरग्यांक म्हणटा तें वायट केन्ना आवय बापूय सांगना न्ही बरें जावपाकूच जाय म्हणून जेन्ना म्हाजें उलोवन जालें तेन्ना तूं यो तुका खबर नाशिना हांवें कितें उलयलां तें तरी पूण तुवें सांगपाचें पप्पा सांगता तें सारकें हें तुजें कर्तव्य सांगपाचें अशें म्हणून आमच्या दोगांनी एकामेकाची आमची साथ दिली आनी आयज ते हांगा पावल्या तशीच घरांतल्यानी सगळ्यांनी साथ दिली आमची फॅमिली जी आसा पळय ती सगळ्यांनी साथ दिली भुरग्यांक आनी बरें जालें आनी तशी करून तांकां ते फुडें पावले आनी तितून चड म्हत्व दिता कलेक कलेच्या हितूनसून वचून आयज तेंच्या बद्दल आनी कितें आसा आतां एक प्रश्न असो म्हाका ट्वीट केलो की भुरगीं अशें ना
की संगीत क्षेत्रान गेल्यार अभ्यास ना. हांवें पांच पांच स्पर्धा करून भुरग्याक फायनलीचे इंग्लीश पेपराक धाडलेलो आसा 6:30 घेवन. सकाळचो 6:30 घेवन पेपराक गेल्लो आसा. कांय लुकसाण जावंक ना, कांयच वचोंक ना. तर आपल्याक आपणी इच्छा दवरपाक जाय. आपणी संगितागेर जितली माया दिता, संगितागेर जेन्ना तूं माया दिता तेन्नाच ते अभ्यास लागीं जाता. म्हणजे म्हाज्या विशयी सांगपाचो, संगितान गेलो तर 3.5 वरांत तें संगीत क्षेत्र तुका ती सरस्वत तुका तितूंकूय वळयता. 2 वरांचो अभ्यास तुका 1 वरान घेता. हें म्हाजें सांगणें आनी हांव हेजेर तुका प्रूफ करून दिता की भुरगो तो संगीत क्षेत्रान गेल्लो खंयचोच फाटीं उरचें ना. एग्जाम आसूं कितें आसूं, तुजें कार्य तेन्ना येयलां न्हू, तें कार्य कर आनी तेंवूय कर, केन्नाच फाटीं उरचें ना. पयलीं म्हणटा ते आमी एक भगवत गीतान म्हटलेलें आसा न्ही, श्री कृष्ण म्हणटा की मेहनत घ्या म्हणटा, बट डोंट थिंक अबाउट द रिजल्ट. सो ती एक आमी सदांच एक परिश्रम घेतलेले आसा. आमी केन्नाच अशें अपेक्षा करूंक ना रिजल्टाची, कितें जातलें आमच्या फुडें तें. बट एक आमी एम आशिल्लो आमचो की कितें तरी फुडें करचें, एक लक्ष साधून आमी फुडें आशिल्ले. सो आमी कसली देणारो तो आसा, एक दिवपाचो आसा तो केन्ना तरी केन्ना ना केन्ना दितलो. सो अशें आमी ह्या तरेन आमी फुडें सरले. आनी आमकां जे परिश्रम घेतले, जे आमचे आई वडिलांन खूब परिश्रम घेतलेले आसा, कित्याक आमकां एक खंय तरी एक नांवलौकीक वयर काडपाक लागून आमकां फुडें काडलेलें आसा. आनी फक्त शिक्षणीच न्ही, बट एक कलेच्या क्षेत्रान सुद्दां आमकां एक नांवलौकीक मेळिल्लें आसा. आनी ते फक्त म्हणजे आमचे आई वडील आनी थोडे अशे व्यक्ती आसा जे आमचे गुरुजी, एक नाना म्हणटा आमी ताका, पंडीत स्वप्नाथ गोवाचारी, तेंच्यांनी तेन्ना आमची एक परिस्थिती म्हणटा ती एक हलाखीची आशिल्ली. बट तेन्ना एक जेन्ना आमचो एक नाना हांगासर शिकोवपाक येतालो तेन्ना अशी आशिल्ली की आमी थंय वताले पूण आमचे कडेन एक फी नाशिल्ली दिवपाक. सो तेन्ना बट तेन्ना कितें आसलेलें, म्हाजो एक नानाक कळ्ळें की टॅलंट आशिल्लो, म्हणजे गुरुजींक मातसो टॅलंट आशिल्लो म्हणून त्या पद्दतीन आमकां तेंच्यांनी फुडें व्हेलें. आनी केन्ना एक पयशे न घेता आमकां तेंच्यांनी शिकयलें. सो अशा तरेन म्हणटा न्ही की देव म्हणटा तो खंयच्या ना खंयच्या रुपान येता. बट अशें म्हाका खूब स्टेप बाय स्टेप जेन्ना गेल्लो तेन्ना अशें खूब म्हणल्यार म्हाका एक मदत मेळिल्ली आसा. पानवेलकर कला व सांस्कृतीक मंडळ तेन्ना हांव तेंच्या क्षेत्रान आशिल्लो. सो तेन्ना कितें जालें की आमकां ई.टी.व्हीर भजन स्पर्धेन फर्स्ट प्रायज गावलेलें. आनी तेन्ना आमचो एक टूर जालो बेंगलोर मंगलोर. अशें आमकां कोणी तरी आमकां ते एक इन्विटेशन प्रोवायड केलें. आनी तो म्हणटा तो एक तेजें नांव म्हणलें एक जनार्दन भट, तो मैसूरचो एक्चुली. सो तेणी आमकां व्हेलें. जेन्ना आमी थंय परफॉर्मन्स दिले तेन्ना तो सहज म्हाका मेळ्ळो. म्हणल्यार असो भुरगो, तेन्ना आमी ल्हानपणान असो भुरगो बरो वाजयता. सो तेणी एक बेश्टी विचारपूस केली आमची की तूं कितें करता, कितें आसा, कशें आसा. तेन्ना हांव जस्ट स्टार्टेड माय इंजिनियरींग. तेन्ना फर्स्ट इयर तेन्ना इंजिनियरींग स्टार्ट केल्लें. बट तेन्ना सुद्दां इवन एक आमी एज्युकेशनल लोन घेवन शिकताले त्या टायमार. बट तो मनीस असो आशिल्लो की तेणी मागीर आमची विचारपूस करून कशें कितें आसा कितें. आनी ही यूज टू सेंड मी वन चॅक एवरी सेमिस्टर. आमकां एक चॅक धाडटालो तो. म्हणजे कितें आसा की आमची जे कितें सेमिस्टराची फी बीन आसता न्हू, सो तो आमकां प्रोवायड करतालो. सो डायरेक्ट सो अशा तरेन म्हण आमी म्हणटा न्ही की देवाच्या रुपान कोण ना कोण तरी मेळटा तुमकां. सो अशे व्यक्ती आमकां तेन्ना ते जनार्दन भट म्हूण आमकां मेळ्ळे. सो अशे खूब अशे व्यक्ती आसा. तशे एक पानवेलकर संदीप नायक, तेंच्यांनी एक नांव म्हाजें वयर काडपाक, एक नांवलौकीक मेळपाक लागून भजन क्षेत्रान फुडें व्हेलें. आयकतें नाशिल्लें जाल्यार खंय तरी हांव मातसो फाटीं फुडें उरतलो आशिल्लो. बट म्हाज्या आवय बापायची म्हणल्यार आई आनी वडील तेंच्यांनी खूब मेहनत घेवन म्हाका फुडें काडलो. एट द सेम टायम अशे लोक आशिल्ले तेंच्यांनी म्हाका फुडें व्हेलो. सो तेका लागून हांव खूब धन्यवाद आसा. आता एक म्हाका तुमकां एक प्रश्न विचारपाचो आसा. तूं ह्या क्षेत्रानच भजन क्षेत्रान वावुरलो, तुजी दाद दिवन तुवें भुरग्यांक ह्या क्षेत्रान हाडले, तेवूय बरें आतां भजन क्षेत्रान वावूर करता, शिकल्याय बरें. तुजो सन्मान हालींच कला गौरव पुरस्कार दिवन कला संस्कृती खात्यान तुगेलो गौरव केलो. पण इतर
काही संस्थांनी तुझे काही सन्मान केल्ले आसतले, गौरव केल्ले आसतले, सत्कार केल्ले आसतले, त्या बद्दल सांगल्यार बरें जातलें. तर माझी कला पांदुळकर कला संस्कृती मंडळ हांगा म्हाजो एक सत्कार जालो. मराठी अकादमी हितूंक म्हाजो एक सत्कार जालो आणि पिंपळेश्वर यांच्यांनी म्हाजो नाट्य क्षेत्रात एक कला गौरव केलो. आणि दुसरं श्री नागेश मारुती भजनी मंडळ हांगा एक म्हाजो गौरव जालो आनी सत्कार जालो. आनी अशें खूब बारीक बारीक जाल्लें आसा. तर नाट्य क्षेत्रांत म्हण तूं आनी दुसर इतकेंच न्हय तर म्हाका समाज सेवा करता हांव. म्हाका दुसऱ्या भुरग्यांक तयार करपाची खूब उमेद. म्हणजे म्हाजीच भुरगीं घडोवंक जायना तर म्हाका दुसऱ्यांची भुरगीं घडोवपाक जाय अशें म्हाजें क्षेत्र चालू आसा. की म्हाका कोणी असो एक वाटेक समज एक कोणाकूय कितें जावन पडलो जाल्यार म्हाज्या फुडें गाडी वचना. हांव ताका कसोय करून हॉस्पिटलान पावयता. तो म्हाका मागीर खंयच्याय जातीचो जावं, तो म्हाज्या फॅमिलीचो जावं नाल्यार तो येऱ्या जातीचो जावं, अशें हांवें खूब जाणांक पावयल्लें आसा. आनी दुसर पयलींच म्हण तूं गाडयो नासल्यो. कोणाचो एक्सपायर जालो जाल्यार तेंच्या गांवांत वचून सांगचें पडटालें तें हांव काम करतालो. आनी लोकांची सेवा करपाक म्हाका खूब उमेद दिसता. आनी लोकांचें काम जालें की आनीक मजा येता म्हाका. म्हणजे लोकांची सेवा केल्यार म्हणजे जेन्ना तूं लोकांची सेवा करता तेन्ना तुजें बरें जाता. म्हणजे म्हाजें म्हणणें इतकें, तूं दुसऱ्यांचें बरें चिंतीत जाल्यार तुजें बरें जाता. तूं दुसऱ्यांचें वायट चिंतीत जाल्यार तुजें वायट जाता. पूण हांवें केन्नाच म्हाजेंच बरें जावचें अशें केन्नाच चिंतूंक ना. हांव सदांच दुसऱ्यांचें बरें मागता. हांव सकाळीं उठून हांव मनान तोंड दिलें म्हणटूच ह्या आमच्या गांवचे लोकांचे सगळ्यांचें सदांच बरें जावचें म्हणून अशें मनान मागता. आनी तितलें जितलें लोकांचें बरें मागता तितलें ती म्हाजी आमचें बरें जाता हें म्हाका खात्री आसा. बितूबाब, आमी आयकलां की तुमी तुमच्या पंचायत मेंबराचे म्हणजे पंचायत क्षेत्रांचे चिंबल पंचायतीचे पंच आशिल्ले आनी तुमी त्या वेळार भोव अशें सामाजीक कार्य केल्लें आसा. तर ह्या सामाजीक क्षेत्रांत तुमी खंयचो वावर केलो, कितें केलो त्या बद्दल सांगपाचें म्हटल्यार आमी जेन्ना पंच निवडून येयलो तेन्ना आमी पयलेच ते शपथ घेतली. त्या वेळार एक अशें आसलें की ते हांगा इगर्जे कडेन एक कोणी तरी जागा हाडिल्ली व्हडली ल्हान सगळी कॅबेज केल्ली. तेन्ना म्हाका दिसलें की ही पयलींच आमी आनी ती आमी काडूंक लायली ती काडली आनी थंय आतां ओपन प्लेस जाल्ली. आनी अशीं लोकांची कितें कितें कामां करतालीं म्हळ्यार कांय एका 6-7 म्हयन्यांनी तर सगळें तें चर्च परत गव्हर्मेंटान कितें हाडलें आनी सगळें परत इलेक्शन जालें. परत सगळें घेतलें. तें कित्या खातीर जालें तें म्हाका खबर ना. आनी परत तें हांव बसोंक ना परत तर दुसरें बसलो. म्हाका तितूंक जावपाची इच्छा नासली पूण तो एक कारणान जाल्लो आनी परत म्हाका ती येना जाली वचपाक अशें म्हाजें म्हणणें. आनी म्हाका लोकसेवा करपाक खूब उमेद. हांव आजून सुद्दां लोकांची कामां करता. बितूबाब, खरोखरच तुमचें बहुआयामी अशें व्यक्तिमत्व आसा. तुमी सगळ्या क्षेत्रांत भोव मोलादीक असो वावर केला. संगीत क्षेत्रांत तर तुमचें आसाच, सामाजीक क्षेत्रांनी तुमचें काम सारकें वाखणपाचें अशें आसा. ह्या खिणान आमच्या प्रेक्षकांक आवडटलें तुमी म्हटलें उदळ की तुमच्या बाबा कडसून तुमी एक पयलोच खंयचो तरी अभंग शिकलेले. याद येता जाल्यार 1-2 पंक्ती ह्या खिणान तुमी त्यो आमच्या प्रेक्षकांक म्हणून दाखोवचे. तर पयले सुवातेर एक बाबा थंय म्हणटालो देवळांत सोमार आमच्या देवळांत सोमार चालू आसा आनी आमचे ते पयले जाणटे आसा ते काळी पाचान म्हणटाले. काळी पाचान आनी तेन्ना मायक बी नासले आनी तेंचो आवाज हांगा म्हणल्यार कितलेच पयस आवाज येतालो. आनी तेन्ना आमचे काळी पाच म्हणल्यार आमचे लागनासले. आमी तेन्ना म्हणटालो तेन्ना हांवें म्हटलें म्हाजो पयलो अभंग बापूय म्हाका शिकयल्लो म्हणटा आसतना भाव बुकेला हरी करी तसे भक्ताची चाकरी करी तसे भक्ताची चाकरी बेटी आला भक्त सुदामा बेटी आला भक्त सुदामा
भुललो त्याच्या भक्ती प्रेमा, भुललो त्याच्या भक्ती प्रेमा, दैनतयाची घरे करीतसे भक्ताची चाकरी, करीतसे भक्ताची चाकरी. बेटी आला कृष्ण कृपाळू भक्त कबीरा, कृष्ण कृपाळू विणू लागला सेल शालू, विणू लागला सेल शालू, विणू लागला सेल चालू. दैनतयाची घरे करीतसे भक्ताची चाकरी, करीतसे भक्ताची चाकरी, करीतसे भक्ताची चाकरी. वा, सुंदर. संत म्हणतात भजनाचा शेवट आला एक वेळे तरी राम बोला. म्हणजे प्रत्येकान आयुष्यात एकदा तरी राम म्हणचो असं त्याचा संदेश असा. तर ह्या खिणाक तुमचे कडसून आमचे जे पळोवपी आसा, नवे भुरगे जे आमच्या संगीत क्षेत्राकडे येता येवपाकूच जाय, तर तांकां तुमी एक धाकटो संदेश दिवचो, मार्गदर्शनपर अशें हांव तुमचे कडेन मागतां. सगळ्या भुरग्यांनी तशेंच आवय बापायनी भुरग्यांक कलेच्या विशयी जाता तितले घालचे. आनी तुका जेन्ना कलेन भुरगे वयता तेन्ना खंयच्याच मार्गाक वचपाचें ना, हे 100% तुमकां आमी सांगता. आनी ह्या लोकां पर्यंत आमी पावयता आनी लोकांनी हेजो अनुभव घेवचो आनी आपल्या भुरग्याक संगीत क्षेत्रांत म्हणजे एक तबल्याक, एक गायिका नाल्यार हार्मोनियम हितूंक भुरग्यांक घालचे आनी कलेन जपता तितले बाकीच्या क्षेत्रांनी गेल्यार फुडें भुरगे कशे जाता ते आमी अनुभव घेतलेलो आसा. तेन्ना जाता तितल्या भुरग्यां आवय बापायन भुरग्याक आपल्या संगीत क्षेत्रांत घालचे. इश्टानो, हे आशिल्ले बेतू कवळेकर. त्यांच्या आयज कलाविष्कार कार्यावळीन आमी आयज तांचो जीवनपटूच पळयलो. खरोखरच एक प्रेरणा दिवपी आनी आयज आमचे पळोवपी आसा ह्या संगीत क्षेत्रा कडेन येवपी जावं एकाडेमीक शिकपी आहा, तांकां एक आदर्श म्हणजे कशें शिकपाचें, कशें मनीस घडपाचें हें एक उदाहरण ताणें दिल्लें आसा. बेतूबा, खरोखरच आयज तुमी आमच्या कलाविष्कार कार्यावळीन वांटो घेतलो आनी तुमचो जिवनपटूच तुमी आयज उलगडलो. तुमचें हें तुमी सांगलां ते आमचे भुरगे आपणायतले अशें आस्त बाळगिता आनी फुडाराक तुमकां चडांत चड तुमचे सगळ्यो मनोकामना पुरय जावच्यो अशें त्या देवी भगवती चिंबलीकरणे कडेन मागता आनी तुमकां परत एकदां देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं.